म्हाका केन्नाय फायलींग आयकूं येताली. थंयसर मिलिटरीचो कॅम्प आशिल्लो खांपऱ्यांचो आनी नेटीव लोकांक पळय शिकयताले तांकांय बी थंयसर प्रॅक्टीस फायरिंगेची प्रॅक्टीस दिताले. तें म्हाका कानार पडटालें, म्हजें आंग शिरशिरतालें. केन्नाय थंय वचून हांव चोरून पळयतालोय बी. अशे पद्दतीन करता करता दिसूंक लागलें थंयसर फुडें घर आसा तें लक्षांत आयलें. त्या घरान दारूगोळो आसा आनी आर्मां आसात हें समजलें. म्हणटकीर रांदचे कडेन ही गोश्ट हांव उलयलो. थंयसर आमी हल्लो करचो काय कितें असो विचार तकलेंत घोळूंक लागलो. तेन्ना सादारण तुमचें वय कितलें? कितें 15-16 वर्सांचें. आनी रानडेचें? रानडेचें म्हज्याकीन 2 वर्सां व्हड. म्हणजे तुमी 15-17 वर्सांचेर हय, इतलेंच. पुर्तुगीजाच्या तांबडे मातये वयल्या दारूगोळो आशिल्लो थंय हल्लो करपाचो ठरयलो. बरें, फुडें? आमी दोगूच जाण आं. आनी कोण ना. हे सावयकारांच्या घरांतले कोण तातूंत भाग घेवनाचे नाशिल्ले. म्हणटकीर आमी ठरयलें एक दीस वचपाचें. पयलीं वचून पळोवणी करून आयले. प्राथमीक पळोवणी केली कशें करचें कितें करचें. पूण आमचे ल्हान बुद्दीक विशेश कांय समजनाशिल्लें आसुंये. पूण आमी वचून पळोवन आयले आमचे बुद्दींतल्यान पळोवन. आनी कार्यक्रम थरलो. जालें कितें थंयसर फुड्यान टेलिफोनची लायन आशिल्ली. म्हणटकीर तो एक विचार मनांत आयलो, आरे हांवें कितेंय करता आसतना तांणी जर टेलिफोनाची लायन कापली, लायन वापरून फोन केलो जाल्यार आमी सांपडटले. तेन्ना ताजेर कितें तरी उपयोग म्हणून ती टेलिफोनची लायन कापपाची ठरयली. रांदचे कडेन एक पिस्तोल आशिल्लें, म्हजे कडेन कांय ना. एक कटर, तार कटर. तो घेवन आमी दोगूय जाण पावले. रातचे 10 सुमार पावले आसत. त्या घराची राखण निग्रो सैनीक करताले. म्हणटकच कितेंय जाल्यार गाफीलपणां आसतात वो आमकांय खबर आशिल्लो. म्हणटकीर तो गाफील आसा असो पळोवन आमी हल्लो करपाचो ठरयलो. पूण त्या करता ही बाजू आमकां मोकळी करूं जाय आशिल्ली. म्हणून हांव खांब्यार चडलो. म्हाका घरा कडेन माडयार चडपाची संवय आशिल्ली. ताजे वयल्यान खांब्यार चडलो आनी ती तार कटरान कापली. जालें कितें, अनपेक्षीत म्हणटा तशें घडलें. कल्पना नाशिल्ली न्ही, पयलोच प्रयोग. तार सकयल पडली आनी ती धातूची तारीचो मोठो आवाज जालो. खळ असो आवाज जालो. आवाज जातकीर तो निगळो जागो जालो, जागीच जालो. ताणें विचारलें के म्हणजे कोण काय म्हणून विचारलें. म्हणजे आमकां आनी थंयसर कार्यक्रम करपाक कांयच स्वारस्य नाशिल्लें. तें आमचें आंगलट येतलें आशिल्लें. म्हणून आमी थंयच्यान कूस मारली. तुमी तोपर्यंत सकयल देंविल्ले? हय, हांव रोखडोच तितलें केलें. अच्छा अच्छा. म्हणटकीर आमी उठून आयले परत. पयलो कार्यक्रम आमचो अशे तरेन फुकट गेलो म्हणुया किंवा अनुभवान कितें तरी भर पडली म्हणुया. फक्त मदीं एक प्रश्न विचारता की मोहन रानडे पणजे येवन तुमकां मेळ्ळो पयल्याच फावटी आनी तुमी वायर कापपाक गेले. हाज्या मदीं कितलीं वर्सां गेलीं? वर्सांनी अवघ्या काही दिसांचो प्रश्न. अरे वा, अच्छा. हय, काही 15 दीस म्हयनोभर गेलो आसत. ताकाय बी सगळें तयार करून आयली. पूण तो आनी हांव दोगूच, आनी कोण नाशिल्लो. म्हजें शिक्षण लक्ष लागना. शिक्षणान फेल, फुकट गेलो. म्हजें लक्ष भायले चळवळीचेर आसतालें. कितें जाता, स्वतंत्र जालें आनी म्हज्या लक्षांत आयलें समुद्राचेर हांव फिरपा वचप. थंयच्यान समुद्रान बोटी दिसताल्यो पयस वास्को फुडें ते वटेन. ते बोटी मिनाच्यो आशिल्ल्यो दिसता, म्हाका खबर ना. पूण म्हजे पळ बुद्दीक म्हाका दिसतालें की भारताचें सैन्य ते वटच्यान येतलें, त्यो बोटी त्यो आसुंये आनी ते केन्ना येता पूण हांव वाट पळयतालें. पूण एक दीस म्हाज्या मामा कडेन हांवें दुर्बीण मागली. अशें चलता आसतना कितें जालें ती म्हणलो. हांवें म्हटलें अशें आसा त्यो बोटी आयल्या, त्यो सैनिकांच्यो म्हाका दिसता तेन्ना हांव पळोवन येता. ते म्हाजे पिशा म्हणून लागलो. त्यो बोटी मिनाच्यो, मीन भरपाच्यो. तेदे वेळार तो तकलेंतल्यान जो कितें विचार आसा हो काडून उडय आनी अभ्यासा लाग. पूण म्हजें चित्त खंय लागता, म्हजें चित्त लागना. अशांतच वर्स सोंपलें. दुसऱ्या वर्सा परत शिकपाक थंयच गेलो. नापास जालो न्ही, पूण परतूय बी थंय गेलो. तेन्नाय बी लक्ष लागना. कित्याक म्हाका ओड ही बी आशिल्ली न्ही, मोहन रानडे परत येतलो मेळटलो अशें म्हणून बी. तें आमचें चालू आशिल्लें सत. पूण तशें फुडल्या दुसऱ्या वर्सा घडोवंक ना. आनी हांव परिक्षेक परत नापास. उठलो आनी घरा आयलो.
जालें फुडें कितें करपाचें म्हणटकीर कितेंय तरी करूं जाय न्ही म्हणजे नोकरी धंदो कितेंय तरी मनशाक शिकामपण मातसो 2 वर्सांनी व्हड जालो म्हणटकीर नोकरेचें कितेंय तरी करचें अशें दिसूंक लागलें. म्हजो खांडेपार तेन्ना वॉटर वर्क्साचें काम चलतालें. त्या वॉटर वर्क्सांत म्हाका बारीकशी सुपरवायझिंगची नोकरी मेळ्ळी. ती सांबाळ्ळी ती 4-5 म्हयने केली आनी ताणीय बी लोक कमी केले तांचीय कामां कमी केल्या. ती एक युरोपियन कंपनी आशिल्ली लूज ऑफ दान ही पूण तेंय बी सोडलें. तें जमाना जालें म्हणजे तांकांच काम तांचें काम लागीं आयलें तशें तांणी कमी केलें. जालें तेन्नाय बी तकलेन विचार तोच पूण कांयच घडनाशिल्लें. मागीर हांव घरा कडेन म्हणजे आमच्या फोंड्या मशिदी कडेन बिराड आशिल्लें भुरग्यां शाळेक वचपाक. थंय आमचीं भुरगीं आनी कोण भुरगो एक रावतालो शिकूंक रावताले आनी हांवूय बी थंय सहाय्यक म्हणून वचून रावतालो जावं कितें कामां. तेन्ना मामाचें गिरणूय चलयली आमी एक फोंड्यांत आशिल्ली ती एक 2-4 म्हयने चली पूण चित्त लागना. मदीं हांवूय बी कितेंय तरी करचें म्हणून बळकटलो एकटोच. कितें करचें तेंच समजना. सत्याग्रही चळवळी जाता पूण तकलेन बरो ना. हांव एक्केय सभेक गेलो ना. बापूय पळोवन येवन कितेंय घरा कडेन सांगतालो. फोंड्या सभा जाल्ली ते सभेचें वर्णन तो करतालो पूण आयकूं येतालें मडगांव कितें जालें फोंड्या कितें जालें पणजे कितें जालें धरपकड जाली सगळें कळटालें. पूण तकली बेजार जाताली. कितें करचें म्हजें आंग शिवशिवतालें. काम तर कितें जाय म्हणटकीर दानडेय बी ना म्हणटकीर मिलिट्रीन वचचें इंडियन मिलिट्रीन भारतीय गोंयचें न्ही गोंयची म्हणजे तुच्छ म्हाका. म्हणटकीर भारतान सुद्दां वचून बेळगांव गेलो सावंतवाडी गेलो कोल्हापुरा गेलो पुण्या गेलो. त्या वेळा सगळ्याक वचून आयलो हय वचून आयलो बिन तिकीट सगळ्याक भोंवून आयलो. कांय ना परत घरा आयलो. घरा येवचे पयलीं मदीं पणजे श्रीराम विद्यालय मळ्या थंयसर 2 वर्सां शिकयलें. हय जालें तेंय बी 2 वर्सांनी कंटाळो आयलो. परत गेलो आनी रानडे फुडें रावलो. मदीं थोडे दीस हिंदू फार्मासीन ती नोकरी अशी केली. हय थंयसरय बी जमाना चित्त लागना. कांय जावपाक लागलें वखदांनी म्हणटकीर तें उपयोग ना म्हणटा ती सोडलें. इतल्यान रानडे आयिल्लो कळ्ळो आनी हांव घरा आयलो. मदीं रानडोय बी ताका भायर घातिल्लो हद्दपार केल्लो. तो परत चोर या मोरलें येवन थंयसर एक खेडेगांवांत शाळा चलयतालो. खंय चोर मोरलें हय सातेरीन. हांव थंय वचून ताका मेळ्ळो. कशें वताले तुमी तेन्ना? हांव पणजे वतालो पणजेच्यान सायकलीन थंय वतालो मोरल्या. हुयस. हय आनी कितलो वेळ लागतालो? वचपाक एक 1.5 तास तरी लागतालो. कमीत कमी 1.5 तास. कित्याक म्हापशेंच्यान फुडें वचून ते वटच्यान वचपाचें न्ही. आनी रस्ते काय अशें नाशिल्ले तेन्ना म्हापशेंच्यान डायरेक्ट रस्तो आशिल्लो. डांबरी आशिल्लो. डांबरी ना मातयेचे खडबडीत रस्ते. आनी ते तुमी सायकलीन वताले? हय तातूंतल्यान हांव सायकलीन वतालो. ते सायकलीन थंयसर वचप ताका मेळप आनी अशें मेळटा थंयसर एक आमी कार्यक्रम ठरयलो. मोन राणे हांवें दोगांनी ठरयलो जाल्यार थंयसर एक रावण म्हणून चौकी आसा. आतां आसा काय नकळो पूण आशिल्ली शेवट पर्यंत. गोंय स्वतंत्र जाय पर्यंत आशिल्ली. ते चौकेचेर हल्लो करपाचो ठरयलो. आतां हल्लो करपाचो म्हणजे हत्यार कितें आसा काय ना. हांव बीन हत्यारी. एक येदोसो दांडो हात वयर तो दांडो एक बरो आनी ताजे कडेन पिस्तॉल एक. दोगूय जाण आमी एक दीस सकाळीं दिसाचेच ते चौकेर वचपाक गेले चौकेर वच जाल्यार चौकी बंद. चौकेर कोण ना. थंय 2 पुलीस आसताले. त्या दिसा सोमार म्हणटकीर ते दोगूय पुलीस गेल्ले बाजाराक दार बंद करून. आमचो कार्यक्रम फसलो. आमी थंयसर हात पांय आपटिले 2 घोशणा दिल्यो फातर मारले 2 हातशे फोडले आनी आमी हांव परत आयलो. जालें तोय कार्यक्रम उरलो. त्या नंतर हांव फोंड्या परत वतालो बिराडाक आमच्या. थंयसर मोहन रानडेन एक दीस आपोवणें धाडलें यो. हांव तेन्ना मुक्काम ताजो सावय वेऱ्यां आसतालो न्ही म्हणटकीर हांव सावय वेऱ्यां गेलो.
जाली भेट जाली तर थंयच आसतालो म्हणटकीर रोखडोच मेळ्ळो. थंयसर आमच्यो वयर रानां खंय चर्चा जाताल्यो. रामदास चाफाडकरी थंयचो एक रहिवासी ताचो विद्यार्थी तोय बी थंयसर आसतालो. शंभू पालकार म्हणून एक आसतालो. अशी आमची चर्चा जाताली आनी चर्चेंतल्यान आनीकय पणजेच्यान कोणूय येतालो. बाळकृष्ण भोसले म्हणून एक येतालो, तांचो आझाद गोमंतक. मोहन रानडे आझाद गोमंतक दलाचो सैनीक. हय, म्हाका ताणें आझाद गोमंतक दलां येवंक सांगलें. हांवें म्हटलें हांव येवचो ना, हांव तुज्या हाता सकयलच काम करतलो. आझाद गोमंतक दल म्हाका लागना. आनी अशाच पद्दतीन हांवें काम सुरवात केली. मागीर थंय मेळ्ळे तुमी. म्हणटकीर थंयसर मेळून कांय अश्यो बैठको जातकूच एके बैठकेक थारलें की हळडोणेचे चौकेर हल्लो करपाचो. आमकां तशी ट्रेनींग सैनीक बिनीक कांय नाशिल्लें. आमी अशेच उमेदीन वचपाचें. म्हणटकीच म्हाका आपयलो एक दीस. हांव गेलो आनी त्या प्रमाणे आमी हळडोणें वचपाचें थारिल्लें. आमी सगळे रायबंदराक गेले. रायबंदरच्यान टायर काडून पलतडीन थंय चोडण बिडण करून हळडोणें पावले. सांज जाली. ती सांज जायत आयली, काळोख पडत आयलो. अशे परिस्थितींत आमी चौग जाण, हांव, रामदास चाफाडकर, मोहन रानडे आनी बाळकृष्ण भोसले. बाळकृष्ण भोसले हो एक्स सर्वीसमॅन आशिल्ल्यान ताका अनुभव भरपूर आशिल्लो. आमी तांच्या दोगांच्या मार्गदर्शना खातीर आमी गेले. आमचे कडेन शास्त्रां कितें कांय ना. एक ताजे कडेन रामदास दासू कडेन म्हणजे रामदासा कडेन एक घरांतली किचन नायफ आनी म्हजे कडेन आनी एक लोकल बाजारांत सरदारजी कडल्यान घेतलेली एक सुरी. दोनूच हत्यारां. तांचे कडेन दोगां कडेनूय पिस्तलां आशिल्लीं. आमी गेले, हळडोणें पावले, चौके कडेन वचपाक सुरवात केली. सोपणां चडून चौके कडेन वचपाचें. आमी वयर चडटकूच थंयसरीच फुड्यांत चौकी. ते चौकेच्या भायर रखवालदार आशिल्लो दिसता, पळाजेकरी. ताणें आमकां पळयलें काळखांतल्यान आनी ताणें एकदम कोण तें म्हणून विचारलें आनी गोळीबार सुरू केलो. तेवटेंतल्यान पयलीं गोळीबार सुरू जालो आनी ताच्या मागीर कितें पळय जालें तें फुडल्या भागान आमी आयकुया. तांचे कडेन उलोवपा सारकें खूब आसा, फक्त आमी आयकुपीच जाय. हो हें कथानक फुडें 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 अशेंच आनी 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 इंट्रस्टींग जायत वतलें. ताका लागून पयलो भाग हांगाच सोंपयता आनी मागीर फुडें कितें जालें तें फुडल्या भागान आयकुया.